जानवाईच्या शुभ टमानान जेजू म्हणटा, कोणाक म्हूण हे पिणगेच्या मनशाक हांवें सर करची. तर जुआ बातीस जेवण खाण चाकी नासतना आनी सोरो पिया नासतना आयलो आनी तुमी म्हणटात ताचे देंवचार बसला. मनशाचो पूत जेवून आनी पिवून आयलो आनी तुमी म्हणटात तो आसा पोटयो आनी बेबदो, दोन वसुंधराचो आनी पातक्यांचो इश्ट. तरी देवाची जाणवाय ओळखून तिची भुरगीं तिका साक्षी दितात. बाबण्यानो, जेजून जोआ बातिस्तान शिसांनी तोच संदेश परगटलो, मन बदलात, जिवीत बदलात, पातक सोडात, मोगान जियात, देवाशी परतून येयात. पूण लोकांनी जायते पावटी ताचो संदेश आयकुचे सुवातेर तांच्या जिविताचेर ती नदर घालूंक लागली. आमचेय सवें तेच कोट्टा. बाबण्यानो, जायते पावटी देवाचो संदेश आमकां कांय मनशा वरवीं परगट जाता, कांय यान्निका वरवीं परगट जाता, पूण आमी तांच्या जिविताचेर लक्ष घालूंक येता तो तर आमच्या मना परमणे ना, आनी ताचो संदेशूय आमी आयकूंक तयार ना. बाबण्यानो, कोण वाचता आनी कोण शर्माव सांगता तो गरजेचो न्हय, पूण कितें शर्माव, कितें वाचता, देवाचें उतर अदीक गरजेचें, देवाचें उतर म्हाका कितें सांगता तें अदीक गरजेचें. म्हणटत बाबण्यानो, देवाचो संदेश आमी मानून घेवया, मन बदलुया, जिवीत बदलुया, मनशाचें नदर घालचें न्हय पूण संदेशाचें नदर घालुया आनी जेजूशी पोत्तून या.